Like, subscribe, and get notified. टू वन रोलिंग. आयच्या दिसा आमचे बरोबरचे आमदार आणि माझे मित्र आणि माझो लिडर श्री रोहन अशोक खंवटे यांका वाढदिवसाची उर्वरित परबी दिता. रोहन सर हो एक म्हाका दिसता परवरचे जे यंग यूथ आसा त्यांच्या खातीर एक फ्रेंड कसो, जाणटे एक भुरगो कसो आणि त्याच्या वांगडच्या लोकांक एक मेंटर कसो आसा. सो रोहन खंवटे सराच्या फुडारपणान हांव निवडून येयलो, म्हाका तेंच्यांनी संदी दिली आणि त्या संदीचो लाभ घेवन हांवें म्हाज्या वाटेन भरपूरशी उदरगत केली. रस्ते म्हणा, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट म्हणा. आतां लागींच एक नवो प्रोजेक्ट म्हणल्यार STP प्लांट, जो आमचे जे लोक आसा हांगसरले त्या लोकांची एक डिमांड आसली हांवें एक STP प्लांट घालचो म्हणून. सो तो एक STP प्लांट आमकां हाडून दिलो हांगसर. तशेंच रिटेनिंग वॉल्स, म्हाका दिसता आमची म्हाजो जो वाठार आसा ही एरिया, ती एरिया दोंगराळ आसल्या कारणान दोंगराच्या सकयल घरां आसा ती लँडस्लायडिंगा खातीर खूब डेंजरस जातली. सो म्हाका दिसता म्हाज्या वाड्याचेर जवळ जवळ 35 to 40 रिटेनिंग वॉल्स रोहन सरान बांदून दिली. सो आनी म्हाका दिसता अशें म्हणटा की मनशांच्या रुपान एक देव आसता. सो ज्या घरांक रिटेनिंग वॉली बांदल्या ते लोक आयज रोहन सराक देव म्हणटा, कारण तेज्या खातीर तेंची घरां वचलेलीं आसा. अशें म्हणटा सदांच लोक की सर बऱ्याक पावना पण वायटाक सदांच पावता. जर कोणाक कितें प्रॉब्लम आसा, जो मनीस रोहन सरा कडेन वयता तो रोहन सराचो सारको जिवाचो जाता. हांव सदांच रोहन सराक एक क्वेश्चन विचारता, सर तूं प्रत्येक लोकांक नांवान कसो वळखता काय म्हणून. सर सदांच म्हणून मनीस जे वोटर आहा ते म्हाज्या काळजान आसा आनी जे मनीस काळजान आसा त्या मनशाक पळयना बरोबर आपल्याक नांव याद येता. A gaping crater on the Vasco-Kottalam highway has been filled with concrete. The quality of the work is so poor that the concrete has given way to a crater yet again. Although temporary barricades have been put, the road stretch is a death trap at night. हे आमी आतां खंयसर आसा तुमकां खबर आहा. आमी आसा सांकवाळे आनी हो तुमकां आमचे रस्तो आहा हायवे रोड. आनी ह्या हायवे रोडार तीनूच दीस जाल्या हे करून. आतां हांव पळय ही बाजू आहा ती तेज्या परस ही सकयली बाजू आहा 1 मीटर 1 फूट सकयल देंवल्ली आहा. 1 फूट सकयल देंवल्ली आहा. आनी हांचे मटिरियल तुमी पळयता, ही पळय ही मटिरियल पयले हेतून धड कांयच ना. हेतून कितें आहा तो खडी आनी मातशेंशें सिमेंट. हें पळया, हें हांगासर उदकाक लागून हें कितें तरी आपलें तेंचें चालू आसा आनी कॉन्ट्रॅक्टर कसलो कितें म्हणून कांयच खबर ना. आनी कशा रितीन हें पळय केल्लें आहा तें पळय. तुमकां 3 दिसाचो रस्तो भितर परत आहा तसो भितर गेलो. म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टर कितें आसा न्ही, अर्दे अदीक पयशे न्ही मिनिस्टराक आमदाराक दिता आनी तेका लागून तो बावडो करतलो तरी कितें, करतलो त्यो कितें. आतां ही फूट पडलेली आहा, सारकी ही फूट पडलेली आहा, सारकी फूट पडलेली आहा. आनी आमचे केन्नाय अशें धप करून भितर वचोंक शकता. करतात कित्याक. आतां न्हू ही झाडां लायल्या, पयल्या ही झाडां लायल्या सगळें पॅक करून दवरला. कितें दाखोवंक सोदता सुद्दां हे म्हाका भिरांत. हेजेर असो उबो सुद्दां रावलो जाल्यार हे पक करून भितर वचोंक आसा. हेजेर जर उबे सुद्दां रावले कितें घातला. बेश्टें सिमीट कालयलां इल्लेशें आनी तितून इल्ली खडी घातल्या आनी नाका जाल्लें केलां आनी दवरला. हो एक टप हें कसो केला म्हणजे कितें म्हणून तांकांच खबर आसा. कितलें हें जालां तें पळया. हे सगळें आतां हायवे रोडार तुमी एखाद्या वेळार रातचे वेळार कोणी गाडी चलयता
आतां हे बॅरिका बिगन घातल्या ती वेगळी गजाल, पण हे बरोबर आसा? कितले हे उदरगत, हे एक फेस्टिवल सरकाराचे नाका जाल्ले. सांकवाळेन कोण रावपाचो मनीस आहा, हो सगळो भोंवता आनी हो पळयता कितें दाखोवंक सोदता काय. तुमकां खबर आसा आतां आमी सांकवाळे रोडार आसा, हायवे रोडार आसा सांकवाळे आयले न्ही रे. तुमकां पळयलें हे दाखयता आमी, हे पळयलां तुमी हांगासर हे 3 दिसांनी हे काम केलां, हे सगळे पळय हालता कळ्ळें तुमकां न्ही, हे अक्षरशः हालता. म्हणजे हो केन्नाय हो इतलो कुडको न्ही गप करून भितर वचूंक शकता. ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक जे काम सरकारान दिलें तो कसलो म्हणून. PWD मिनिस्टर तुमकां खबर आसा, हालींच नवीन PWD मिनिस्टर आसा, तेणें आश्वासनां खूब दिल्लीं लोकांक, बरें दिलें आपूण PWDचे खातें आहा तें वेवस्थीत चलयतलो म्हणून. हेच्या पयलीं तो चीफ मिनिस्टर आसलो आनी खरेंच तेणी चीफ मिनिस्टराची खुर्ची बरी सांबाळली, म्हणून आमकां विश्वास जाल्लो की PWD खातें सुद्दां तो बरो चलयतलो. हे आतां ताका कोणाक कॉन्ट्रॅक्टराक दिला, ते पळयलां हे सगळे भितर वयता, हे सगळे हालता, भिरांत दिसता. आयल्यान यो भिरांत दिसता खंय तरी. हे पळय कशें अक्षरशः कळटा. हे पळय हांगा दाखय, हे उदकाचें हे हांगासर अशें पळय. हांगासर समजा एक स्पिडीन भुरगो येयलो, तुमकां खबर आहा हायवे रोड आसल्या कारणान स्पिडीन भुरगे येता, फाटल्यान वचता स्पिडीन भुरगे जेन्ना येता ते अशें आपल्याक पळयना. कोणाचो हॉस्पिटलान कोण बरो नासता, कोणाची बायलेची डिलिव्हरी आसता, आवय बापूय बरो ना, कोणाक प्रेशर येयलो, कोणाक हार्ट अटॅक कितें तरी अशें जालें, जेन्ना तो गडबडीन वयता जाल्यार हे तुमचें पळयतलो. आतां तुमी बंद केला ती गजाल वेगळी आसा, पण अशा वेळार तुमी असली कामां करतना ती जर वेवस्थीत तुमचे कडेन कामां जायना जाल्यार ती तुमी कामां करता कित्याक खंयसून इतलो पयसो गावपाचो आसा. म्हाका जाल्यार अशें दिसता ह्या कामा वयर मरे. आतां पळयलां तुवें हें आतां तेणें झाड एक लायला म्हणजे दाखोवपाक, हे बॅरिकांक लायलें आनी हें झाड लायलें. हेच्या पयलीं तुमकां खबर आहा पणजे स्मार्ट सिटी करतना अशे 7-8 भुरगे असले तेंचे बेपरवा कामामुळे 7-8 भुरग्यांचे मरण जालें स्मार्ट सिटी करतना. आतां तुमी हांगाय बी तसले करूंक सोदता? तुमकां जर धड कामां कळना, तुमी असल्या कॉन्ट्रॅक्टरांक ब्लॅक लिस्टान असलेले जेंकां कांयच खबर ना असल्यांक तुमी कामां दिता. हो कोण भोटो? हो भोटो कोण जो असले काम करता? ते सगळे हालता आनी असले कामां करता. आनी आतां कितले दीस जाले, म्हयनोभर मायज जालो, तूं कसले काम करता म्हणून कांय कळना. आनी केला ते केला, हे असले नाका जाल्ले केला नाका जाल्ले करून दवरला. आनी कितें म्हणजे कोणाचो तरी जीव घेवपाचे अशें जाता काय कितें? आतां तुमी बेरिंगा लायली, हांगासून कोणी वयताना एक मातशें कित्याक, पण रातच्या वेळार तुमकां खबर आहा थोडे कुट्ट आसता, ते खंय वयता? सोमते तुमी तांकां सरकार धाडपाची तयारी, तुमकां लोकांक बरें कितें दिवपाचें ना. म्हजी विनंती आसा, PWD खातें जेचे कडेन आसा ताका म्हजी विनंती आसा की बाबा हे सगळे कितें आतां सारकें कर. तूं जेन्ना तुका खातें दिल्लें तेन्ना तुवें सांगलेलें PWD खातें आपूण बरें पळयतलो, सगळ्या कडेन लक्ष घालतलो म्हणून. सद्या म्हाका दिसता तुजें लक्षच ना आनी हेकाच लागून हें अशें जालां. हे इतले एक फूट आतां हे भितर वचप, एक फूट पळय.